village of Wawulle in Koepem faces isolation as the sole temporary road constructed by governments come to wash out. This development has left residents stranded, underscoring critical infrastructure vulnerabilities in the region. केपे तालुक्याच्या वावुल्ला हो गांव आनी ह्या गांवा वयर जवळ 2500 घरां आसात आनी हांगच्यान गाडी वचपाची वेवस्था करची, कारण जेन्ना लोक बरे ना जातात तेन्ना लोकांक सकयल गांवां हाडपा खातीर रोडाची खूब गरज आसा आनी ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आनी ताजे प्रमाणे सरकारान हो रोड करपाक सुरू केलो आनी जेन्ना हो रोड फुल्ल एक दोंगर कोसळून लेवल केलो आनीक जेन्ना पावस आयलो त्या पावसान दोंगर आनी सगळीं झाडां कोसळिल्ल्यान हो वयर वचपाचो रोड जो आसा तो रोड ब्लॉक जाला आनी कशी बशी टू व्हिलर वता, पूण आयज जर कोणी बरें ना जायत जाल्यार ताका टू व्हिलरान हाडप खूब कठीण, ताका लागून गाडी हाडपाची वेवस्था जावपाक जाय अशें थळावे लोक मागतात. त्याच बरोबर डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा, जे बाकीचे डिपार्टमेंट आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, ताणें हांगा येवन ताबडतोब लक्ष घालपाची गरज आशिल्ली, कारण हांगा पावस पडिल्ल्यान रस्तो व्हांवन गेला आनी व्हडले व्हडले गटाराचे स्वरूप आयिल्ल्यान फोर व्हिलर वचप खूब कठीण, टू व्हिलर कशी सर्कस करून व्हरप जाता. त्याच बरोबर कांय कडेन फातर येवन रस्त्यार पडिल्ले आसा, व्हडले व्हडले फातर झाडां येवन पडिल्ले आसात आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लेम जाल्ल्यान फक्त मोटरसायकल सुट्टा. काही गांवच्या लोकांनी वाट रुंद करपाचो प्रयत्न केलो, पूण हांगच्यान खंयचेच वस्त वचना, JCB वचना जावं बाकीचेच कांय वचना, काडटले तरी कशें अशें म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला. त्याच बरोबर लोक डिमांड करतात कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन की जाता तितले बेगीन हांगा येवचें आनी जी पळय हांगा गटाराचें स्वरूप आयलां ती फातर माती तरी घालची आनीक लोकांक रात दिवची, कारण कोणी बरें ना जायत किंवा आनी कसलें जर कामाक लोकांक मोठो प्रॉब्लेम जाता, ताका लागून पब्लिकेन हो डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण. In a bid to enhance infrastructure resilience, a major thoroughfare has been temporarily reduced to a single lane following the completion of new culvert installation. This strategic engineering maneuver aims to bolster road durability and ensure long-term traffic efficiencies, albeit causing short-term congestion challenges. सरकारी जेन्ना रोड करता तेन्ना रोड पळोवपा खातीर, ताचे सर्वे करपा खातीर, ताचें काम करपा खातीर इंजिनियर घेता, सुपरवायझर घेता, कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी हे इंजिनियर किंवा सुपरवायझर उरतात ते हुशार लोक कित्याक घेतात तर तांकां रोडाचें अलायनमेंट, बॅलन्सिंग आनी रोड कसो आसचो ही म्हायती उरपाक जाय म्हूण. पूण आयज कितें जालां, गव्हर्मेंट स्कुलाच्या मातशे मुखार खोतीगांव ह्या गांवान रस्तोचें उदक वचपा खातीर एक पायप घातले आनी पायप घातले, हे पातळ पायप घातले आनी लोकांनी नाराजी व्यक्त केली. त्यानंतर ताचेर न्यूज जालो आनी न्यूज जातरीक पातळ पायप काडले आनी हे दाट पायप घाल्यात आनी हे दाट पायप घालतरीक रस्त्या पासून जवळ 2 मीटर रोड ल्हान जाला. तुम्ही मुद्दम पळोवपाक शकतात. हे गटर जे आसा ते गटर हांगा आसा, ह्या गटाराक देखून हो पायप घालपा आशिल्लो, पूण पायप 2 मीटर पयस घाल्ल्यान हांगा फक्त एकूच गाडी सुट्टा, 2 गाडी सुटना आनी ताका लागून हांगा मेजर एक्सिडेंट जावपाक शकता. आयज तुमी सिटी एरियेक व्हडले व्हडले रोड करतात, 4 लेन करतात, 6 लेन करतात, पूण खेडेगांवाक एक रोड करतात, तो रोड सुद्दां जर बरो करूंक शकना जाल्यार हे PWD डिपार्टमेंट न्याय कोणाक दितले म्हूण मोठो प्रश्न. आयज हांगा मेजर एक्सिडेंटान कोणी मरपाक शकता. हांगा चड अशे ट्युरिस्ट लोक ह्या वटेच्यान वतात त्या वटेच्यान वतात, प्लस रातच्यो जर 2 गाडयो येत जाल्यार एक हांगा गाडी सुटना, पूण हांगा तशें सिग्नल बोर्ड ना किंवा रातचें कोणाक कळनासल्या कारणान हांगा कोण मरपाक शकता. ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केल्लो आसा की जाता तितले बेगीन जे ल्हान पायप घाल्यात ते तांकां आनी व्हडले पायप जॉयंट मान हे जे गटार आसा ते वेवस्थीत करून रस्तो रुंद करचो आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.